पितावाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाची रणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू ममूक फाव जाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हा पासो देवा लागी माग हालेलुया. संतोषानी उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणा वरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाच्या पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. कीर्तनान 140 ओळ 6 ह्या सकाळीच्या वेळा देवाची उतार आमकां जणिकल्या अशें म्हणटा. सर्वेस्परा हांव सांगता तूं म्हजो देव, म्हज्या विनवणेच्या तळ्याक सर्वेस्परा कान दी. सर्वेस्परा हांव सांगता तूं म्हजो देव, म्हजो देव, म्हज्या विनवणेच्या तळ्याक तूं कान दी. मगाच्या न्हू हो दीस ह्या उतराचेर आमी आराम करया. वेता येता आसतना जावं फुरो खंयच्याय घडये म्हण आमी म्हणटा देवा म्हाका पाव, देवा म्हजे कश्ट परिहार कर, देवा कितें प्रॉब्लेम्स आयला. 24 घंट्यांनी जावं फुरो ह्या सकाळी जावं रात पर्यंत कितल्याय फावटी आमी अशें म्हणटा गे देवा म्हजे मागणे आयकना गे, देवा म्हजे कश्ट परिहार करिना गे, देवा म्हज्या पुताय विसा दिना गे, देवा म्हजी तकली फटाफट बरी करिना गे, देवा म्हजी शुगर लो जाला केदां येता. कितें ना कितें आमी घडये घडी देवा उडास करता. उडास काडिना म्हणना, बऱ्यांत ती उडास करता, कश्टांत ती उडास करता, जावं फुरो सुखांत ती थोड्या फावटी आमी उडास काडटास. कित्याक म्हळ्यार आमकां कळीत आसा देवा शिवाय आमच्यान कांयच करूंक जायना. तें कन्फर्म. तोंडांत आमी कितलेय म्हणयेत हांव करता, हांवें दवरला, हांवें तशें केलां, हांवें अशें केलां, हांवें म्हज्यान कांयच करूंक जायना, कांयच करूंक जायना. कितेंय करचें जाल्यार तुजो देव तुज्या सांगाता. त्या दिसा प्रमाणे शिव 15 आमकां म्हणटा गे कित्याक म्हजे विणे तुमकां कांयच करूंक जायना, कांयच करूंक जायना. सकाळीच्या वेळार देवाच्या उतराद्वारी हो दीस आराम करता आसतना देवा थंय बळवून जावं रावता आसतना देव तुका चलोवन व्हरता. कित्याक म्हण तुजे सगळे ओचे तुजे हार पार तुवें देवाक दिवंक जाय. म्हज्या म्हाका चलो एक घडी तुमच्या मुखार दवरन आयची जमत आमी सकाळीच्या वेळा आराम करया. 77 इयर्साची भयण घरांत एकसूय रावता आनी हर एक दिसा 5:30 तेणें उठचें, बायबल घेवचें आनी हर एक उतार देवाचे मेळ्ळे. पळय 5:30 आमी केदाळे पळोवचें 5:30 सुमार 2-3 हजार लोक 5:30 एक्झॅक्ट उठोवन मागण्यान भाग घेवचे. म्हळ्यार सकाळी फांत्याच्या वेळार देवाच्या मोगाचो अनुभव सोदून घेवचो, देवाच्या मोगाची दैवी सकत अनुभव करचे. सकाळीच्या वेळार देवाच्या उतरांत दीस आराम करचो. सकाळीच्या वेळार येवकरीचे बलिदान मिसाचे बलिदान दवरी दीस आराम करचो. कितलेय बाबणे ती संवय जावन आसा बरें. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतारच आमकां सोडयता सगळ्या दिसा. हे भयणीची गणीत ऐका. 77 इयर्सची भयण हर एक सकाळी 5:30 उठचें आनी त्या दिसाचे देवाचे उतर बरोयक आपोर बायन तिणें वाचचें. थोड्या फावटी तिका मिसा वचूंक जायना, जाल्ल्या वेळार वेता, जायना जाल्यार जायना. जाल्यार मागण्यांत हर एक ती भाग घेवन आराधनांत वो आपूर बायन तिचे दीस तिणें गर्ज केले. घरांत कोणूच ना. म्हज्या मगचे न्हू एक दीस सुमार 11:45 तिका चस्ट पेन सुरू जालें. चस्ट पेन सुरू जालें मात्र उठोवंक नाका, बसोवंक नाका, भायर वचून कोण आपोवंक जायना, कांयच जायना. एकच पडी कितें शॉक जाल्ल्या बरी जालें तिका, शॉक लागल्या बरी. म्हज्या मगाचे न्हू त्या वेळार तिणें उसारलें एक उतार जावन आसा. साम चॅप्टर 46 वर्स 7. दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. दळबराचो सर्वेस्पर ह्या वेळार म्हजे सवय आसा, जाकोबाचो देव म्हजे कोटे. तिका उलोवंक जायना. मोतीन ती म्हणटा कित्याक म्हळ्यार कितेंय जाता आसा तिका.
चेस्ट पेन बावळ दुखते असा फाटी दुखते असा तिका 100% कळले की मग हार्ट अटॅक म्हज्या मोगाची न्हू ती मोतीन उलोवंक जायना मोती म्हणटा की दळबळाचो सर्वीस प्रभू म्हजी सवय आसा जाका वचो देव म्हजे कोटे थोड्याच वेळांनी म्हज्या मोगाची न्हू ते कितें जालें कांयच ना ती एकदम आणखी नर्वस जाते आसा आनी त्या वेळार तिणें म्हळें सोम्या गुंडायतना हांव तुका उलो मारता म्हजो दीस म्हजी घडी लागीं पावली आतां तुवेंच म्हाका बक्षीची कितें चिंतनांनी उतरांनी करण्यांनी कितें पातां केलां तुवें आज म्हाका बक्षीचे एकच तिणें उच्चारूंक सुरू केलें थोड्या वेळांनी म्हज्या मोगाची न्हू एक कुशिलो शेजारी कितें कारणाचे भितर येयलो तेंच्या घरा भितर येयलो पण देव टायमार आपल्या दुतांक धाडटा उडा आसतोरा आज ब्रेसरचो दीस तुमच्या गरजे देव आपल्या दुतांक धाड गरज तुजी पुरी करूं ताका कळीत आसा पळया तोबियास आनी साराच्या लग्नाच्या पयल्या राती देवाक कळीत आसते देवान आपल्या दुताक धाडले आनी म्हणलें की साराक आनी तोबियास तुवें काजार करयशे मात्र नाही साराची जिवितांत खोटो स्पिरीट आसा आनी पयल्या राती हर एका दादल्यांक तो जिवीशी मारता आनी तोबियास एक देवबिरान दिसो कित्याक ताचो बापूय तोबी एक देवबिरान दिसो त्या खातीर प्रत्येक तरा तुवें ताका समजून दिवंक जाय त्या राती उठोन मागणें करच्या खातीर पळया देवान आपल्या दुताक धाडन त्या राती नाश करच्या मरणाची फर्माण हाडच्या खोट्या स्पिरिताक मागण्याद्वारे भायर गेलो तोबियासाक देवाच्या दुतान पयलेच कळोवणी दिली या शिडकोवणी दिली या सत्राय सांगले म्हज्या मोगाचे न्हू पळया म्हज्या मोगाचे न्हू तांच्या अकांताच्या वेळा देवाच्या दुतान तांकां आदार दिलो आनी त्या राती तोबियास उठलो आनी म्हणलो सारा तूंय उठ आमी दोगांय जाणां मागणें करया आनी कशें देवाच्या दुतान ताका कळीत केलें तशेंच मागणें केलें म्हज्या मोगाचे न्हू त्या वेळार देवसाराची सकत साराक सोंड धांवली म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमच्या जिवितांत मागणें म्हळ्यार म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भयणीच्या जिवितांत उत्तर प्रदेशच्या भयणीच्या जिवितांत एक व्यक्ती तांच्या घरा भितर आयलो आनी एका पळोवन शॉक व्यक्ती ताणें शेजार सांगात आपयले आनी क्विकली एका हॉस्पिटलाक घेवन गेली हॉस्पिटलाक घेवन वता आसतना डॉक्टर म्हणालो की रायट टायमार देवान तुका हांगा हाडून पावयला आनी इल्लोसो वेळ जाला हो संवसार तूं येताले तुका 3 कडेन ब्लॉक आसा जाल्यार कांय भिवची गरज ना खंयचेय ब्लॉक तुका मारेकार करनात ओन्ली वखदाद्वारीत हे ब्लॉक हांव काडून सोडटा आनी कितें गरज आसा डॉक्टरान तिका आदार दिलो 2 दीस एडमीट जाली डिस्चार्ज जावन परतून संतोषान आपल्या घरा फाटी आयली म्हज्या मोगाचे उडा आसतोरा जेन्ना तूं जर्माय चॅप्टर 33 वर्स 3 उतार अशें म्हणटा की म्हाका उलो मार हांव तुका आयकतलो आनी गुप्ती संगती हांव तुका कळीत करतलो जेन्ना तूं तुज्या देवा उलो मारते ते उलो मारूंक जायनातले जाल्यार म्हणटा की Psalm 46 वर्स 7 अशें दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे म्हज्या मोगाचे न्हू जाकोबाचो देवच तिचे कोटे जावन रावना गी दळबराचो देवच ती सवय रावना गी चिंतचे नाका आमचे मोतीत देव खंय आसा केदाळ येता केदाळ येवंक पावता कोण म्हाका आदार दितात पूर हांवेंच करीचे देव कांय ना म्हज्या मोगाचे न्हू देव नाच जाला हे संवसारांत ही घडी तुज्यान आनी म्हज्यान रावूंक जायना आमची चिंतना आमकां पाड करता त्या खातीर ह्या घडये सकाळीच्या वेळा देवाक आमी अर्घ दिवया मोगाळा बापा तुका आमी आज अर्घ दिता तुका आज आमी वाकणटा तुका आज आमी दिनवासता कित्याक तूं विस्वासी तूं दयाळ आनी काकुळटार मेट्टा तूं आमकां राखून व्हरतें आसाय मेट्टा तूं आमकां सांबाळून व्हरतें आसाय हर एका वेळा तूं आमकां वेंगयते आरयते मोगान म्हणटे पुता तूं भियानाका आज म्हज्या दुताक तुझ्या सांगाता धाडटालो तुझे पांय फातरां आदाळनाशे हांव म्हज्या दुताद्वारे तुका राखून व्हरतलो मात्र न्हय की आज हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो देव प्रत्येक तर उदकांतल्यान पाशार जशी जाला रे ते उदक तुका बुडोवंक शकचें ना तूं उच्यांतल्यान पाशार जावन मुखल्यान गेला रे तो उजो तुका लासूंक शकचो ना श्रद्धाक मेशक अबेदनेगोक उच्यांत घाल्ल्या वेळा हांवें न्हय की म्हज्या दुताक धाड तांकां त्या उच्यांत निवारूं ना गी
डॅनियलाक 7 सिंहामध्ये 100 दीस आसल्या वेळार हांवेंच म्हज्या दुताक धाड त्या सिंहाचें तोंड हांवें बंद करून 7 सिंहाचें तोंड बंद करून दवरून आगी त्या दोलेंत आसल्या दानियालाक 100 दीस हाबाकुकाद्वारे हर एक दिसा जेवण धाडून आगी एलिया वळाचे थंय नासता आसतना कावळ्याक फर्मोन हर एक दिसा हांवें जेवण दिवन आगी हांव तो तुजो देव ह्या प्रत्येक तरान ह्या ब्रेसराच्या दिसा एक दैवी सगळं तूं अनुभव करूंक शकता हांव तुजो देवच तुज्या मुखल्यान वेता हांव तुजो देवच तुज्या आदारा पावता हांव तुजो देवच तुज्या लागीं आसा हांव तुजो देवच तुका आरोन धरता हांव तुजो देवच तुज्या दोळ्यांतले दुकां पुसून काडटा हांव तुजो देवच म्हज्या दुतांक धाडटा हांव तुजो देवच त्या पांय फातर आदाळनाशें राखून व्हरता हांव तुजो देवच तो कोणें फसयनाशें उज्याचो फागोर जावन आजाव रावता कित्याक हांव तुजो देव हांव तुजो देव हांव तुजो देव सेंड्रा हांव तुजो देव आज आज हांव तुका राखता सिल्विया हांव तुजो देव आज हांव तुका राखता जॉर्जटन हांव तुजो देव तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळट्याचेर कांतयल्लें आसा सिल्वेस्टर हांव तुजो देव कित्याक तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळट्याचेर हांवें कांतयल्लें आसा प्रत्येक तरान विक्रम नांव तुजें म्हज्या हाताच्या तळटार आसा जण एकल्यांची नांवां देवाच्या हातान कांतयल्ली आसा तर खंय आमी फळोन वचूंक शकता खंय आमी लिपोन रावूंक शकता कोणा खंय आमी आज आज लिपोन रावूंक शकता कित्याक आमच्या देवाचे दोळे 10,000 सुर्याचंके वर्त्या रितीन प्रकाशात असले जावन आसा आमच्या देवाचे दोळे 10,000 सुर्याचंके वर्त्या ते प्रकाश जावन आसा त्या खातीर देवाच्या दृश्टी म्हाका सगळें साफ दिसून आसा देवाच्या दृश्टी म्हाका सगळें साफ दिसून आसा देवाच्या दृश्टी म्हाका सगळें साफ दिसून आसा देवा तुका आमी अर्घ दिता वाकणटा दिनवासता तुज्या अपरमीत विश्वासी मोगा खातीर आमेन मोगाच्यानो ही घडी आमी देवाची उतराक खंत आमच्या मोतीन झाडाय घालता सिराक चॅप्टर 30 वर्स 21 to 24 म्हणटा म्हज्या मोगाच्यानो आमच्या काळजांत जायती येवजण्यो आसा पण हांगा म्हणटा की देवाची उतर प्रवर्ब चॅप्टर 19 वर्स 21 मनशाच्या काळजांतले येवजण्यो जायती आसात आमकां सगळ्यांक जावं वैर सजून मन आसा आमकां सगळ्यांक कसली बरी ग्रेस सजून मन आसा आमकां सगळ्यांक हेलिकॉप्टर सदां सजून मन आसा जावं विंगड विंगड आमच्या काळजांत आसा येवजण्यो थोडी येवजण्यो बरी थोडी येवजण्यो मात्र बारीक कश्टा करून घालता आनी आमची मोत आसा न्ही ही ती बारीक सूक्ष्म कित्याक आमचे मोती इतले आसा की ते आमचे चिंतूंक जाय तितले आसा 15-20 वर्सां पयलीं कितें जालां तें आसा आत्तां मागणें केल्लें आत्तां आमच्या मोतीन ना म्हज्या मोगाचें न्हू हांवें तुमकां एक जस्ट हांवें एक पळयल्ली घडीत हांव तुमच्या म्हाका सांगता 3 दिसां पाटले जेवण जेवले वयस जाल्यार आमचें पोट पाड जाता जायते एवढे म्हणटा अरे काल गेल्ले केल्ले जेवण जेवण म्हजें पोट पाड जालां आनी इल्लें कितें जाल्यार फूड पॉयझन जालां जायते प्रेम म्हणटा 3 दिसां पयले म्हज्या मोग हांवें कोणा उलयले कोणेंय म्हाका उलयले ते म्हज्या मोतीन गेल्ले म्हजी मोत पाड जायना गे ऑफकोर्स म्हज्या मोगाचें न्हू खाण जेवण आमच्या पोट पाड करता म्हज्या मोगाचें कितलें आमी उलयलां कितलें आमी आयकलां तें आमचें मन पाड करिना गे ते पूर आमच्या मोतींत आसा न्ही गे कितलें आमी खबरो उलयलां कितलें आमी नाका विशय एका जाल्ल्या विशय उलयलां नाका जाल्ले आमच्या मोतीन सगळें बंदोवन कितलीं जाणां आज पिडेसतना गे पळय म्हज्या मोगाचें न्हू सगळें विचारल्यार तुज्या मोतीन कितें आसा मोतीन कितें सांगचें तकली फटाफट प्रेशर हाय आसा डायबिटीज कित्याक म्हणल्यार मोतीन आसते चिंतना कितें चिंतून आसाय वयस डॉक्टर विचारता कितें चिंते आसाय कितें टेंशन घेवन आसाय तुजी बीपी इतलें वाडला तुजी शुगर वाडतें आसा हे टेंशनाद्वारे टेंशन खंयचें म्हज्या मोगाचें न्हू जे कितें आज तूं कोणें उलयलें तें सगळें पयलें स्टोर जाता तुज्या मोतीन कित्याक म्हळ्यार रे आमच्या मोतीन म्हणजे इतलें आसा गे ते भायर कडून बारीक कश्ट एक व्यक्ती अशें म्हणटालो गे आमी दुस्मानाच्या पटलान जायते धांवता दुस्मान ताणें म्हाका अशें केलें ताणें म्हाका तशें केलें ताणें म्हाका वायट केलें ताणें म्हाका सकयल घालें ताणें म्हजें एकच भशेन केल्लें आनी म्हाका घात केलें हें सगळें म्हज्या मोतींत आसा
हे व्यक्ती अशें म्हणटा की आमी दुस्मानाच्या फाटल्यान चड वेच्या बदलाक आमच्या मोतींतल्या दुस्मानाक काण ओडून सोडची. म्हज्या मोगाचें न्हू सांगणी इजी, करूंक जायते कश्ट. आमच्या मोतीन कितें आसा नेगेटिव्ह ते काण पयस सोडूंक आमच्या द्वारे जायना. त्या खातीर पवित्र आत्म्याचो आदार आमच्या जिवितान गरज आसा. ते हर एक दिसा मागोवंक जाय. सम्या म्हजे मोती इतलें आसा की आज 10 वरां ताका मेळोन सारके धुयचे आसा. धुवंक आनी बरें समाधान आब्बा आमच्या मोतींत आसा. एक पटी तो कोर्टांत येवं दी ताची सगळी हिस्ट्री म्हाका सांगून ताजें सारकें नांव पाड करीश. हे आमच्या मोतींत. ती मोत आमच्या आत्म्याचेर झाडाय घालता. जायते फटकिरी चिंतना फटोवचे, हेरांक नाकोवचे, हेरांक सकयल घालोवचे. जायते देव आसना. देव खंय आसा. पुरा रितीर केल्ली मात्र की रितीर केला मात्र ग्रेस्त येता की. म्हाका एका व्यक्तीन म्हळें, हांवें सांगलें वच एक रितीर कर कित्याक म्हळ्यार तुवें जिविता बरें. ब्रदर ती पुरो ग्रेस्त जाला, पुरो रितीर करनात ग्रेस्त जाला की. हांव 2 मिनटां चिंतूंक पडलो. हे सवाल ताच्या मोतींतल्यान आयले, तोंडांतल्यान आयले न्ही गे. म्हज्या मोगाचें मागीर म्हाका कळ्ळें की रितीर एक आनी ग्रेस्तकाय कांयच लगोना. तुजी रितीर तुज्या आत्म्याक, ग्रेस्तकायक न्ही. ग्रेस्तकाय देवाच्या हातांत आसा. ग्रेस्तकाय देवाच्या हातांत आसची. रितीर तुज्या आत्म्याक. तुजो आत्मा आनी बळवान जावचे खातीर तुवें पांय दवरली भूंय ती ब्लेस जायची जाल्यार तुजो आत्मा बळवान जायचे. तुज्या आत्म्यान तुवें देवाच्या आत्म्या बरोबर तुवें चलोवंक जाय. हे सवाल म्हज्या मोगाचें न्हू. सवाल अशें की ब्रदर रिट्रीट केल्ली सगळी ते आज ग्रेस्त मनशां आसात. तांणी पळय रिट्रीट केला की संडे मिसाक वचनात. रिट्रीट आनी ग्रेस्त काय एकामेकाक ताळना. म्हज्या मोगाचें न्हू रिट्रीट तुज्या आत्म्या. आज ह्या संवसारांत हांव गेल्लो वयस जाला. इतले दिसाची कुमसाराची पदकां आमची आसा. जावफ्रो कितले पर आमी केला ते पुरा खंय. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आमी जायत आमी चिंता म्हणटा पळय तो ग्रेस्त जाला तो आयतारा मिसा वचना. पळय तो ग्रेस्त जाला तो रितीर वचना. पळय तो ग्रेस्त जाला ताणें हालेलुया म्हणलेत ना. पळय तो थंय पावला ताणें वड वाचलेत ना. तो गम्मतेर ना की तूं घाल्या मागणें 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 म्हणटा आसाय. म्हज्या मोगाचें न्हू त्या सवालाक आनी ह्या सवालाक सगळें लेफ्ट एंड रायट जावन आसा. त्या खातीर सवाल हे तुजो आनी म्हजो आत्मो. तुजो आनी म्हजो आत्मो आज देवाच्या हातांत दिता आसतना आज म्हज्या मोगाचें न्हू तो आत्मो मेळो जाल्यार की इम्पॉर्टंट जावन आसा. तर हे आमी केदारी चिंतून हर एक घडी देवा सांगत रावूंक जाय. त्या खातीर किर्तनांत आमी स्वर 1 वोळ 1 2 3 त्या सुवातेर म्हणटा की जो कोण अधर्म्य सांगता बसना, पातक्यांची वाट धरिना, खोटी बुद्धी आदारिना, त्याची जिवीत एका वाळत्या उदकात लायलेल्या एका रुखा बरी जावफ्रो आज तो रूख इल्लो बावल्या बरी जाला. फळां चिगरातलो मात्र न्ही बरी फळां त्या रुखातून येताली. कोण देवाच्या आश्रयांत आसा, कोण परमोन्नत देवाच्या सावळेंत रावता तो केदीस म्हज्या मोगाचें न्हू आज जिवीत सोलवणी म्हूण कळ्ळा. जावफ्रो आज वर्सां गेलीत पार जाला म्हूण तूं चिंते जावफ्रो. नेवर नेवर नेवर. कित्याक देवा कळीत आसा खंयच्या वेळार केदाळा कशें तुका इजिप्टाचो कारभारी करचें म्हणून. देवा कळीत आसा केदाळा कशें खंयच्या वेळार इजिप्टाचो कारभारी करचें म्हणून. कोणाक सुसे. सेम देव म्हणटा की आज विल्सन म्हाका कळीत आसा केदाळा कशें खंयच्या वेळार तुका त्या परगांवांत तुका व्हरून पावयचें आनी त्या हुद्द्यार तुका वयर उबारचें म्हाका कळीत आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू फारावेक ते सोपान पडनातल्या तर फारावे सोपणां सांगतल्याक सोदिनातलो. हे सगळे देवाची मांडावळ. हर एक घडी झुजे वता आसतना झुजे सांगत देव आसतो आनी व्हरूनच फाराव्याच्याच जैलांत झुजे गान सोडले. पळय थंयसून गान सोडले आनी सोपणां सांगतलो कोण म्हणे आसाय म्हणून सोदूंक लागलो. तेन्ना झुजे सांगत आसतो एक जैलाचो व्यक्तीच तो जावन पावलो त्या सुवातेर रायाच्या कारभारी सुवातेर आसलो. ताणें सांगलें की एकलो व्यक्ती आसा म्हज्या विशीं सोपणां सांगलो तो जावन आसा झुजे. ताका हांव जैलांत मेळ्ळा ह्याच गांवच्या जैलांत आसा ताका हाडया आमी. पळय ही सगळी देवाची मांडवळ न्ही की
नाही की हे सगळे देवाचे मांडव त्या खातीर आमी चिंतून चिंतून गंत काण करगोवचे नाका त्या दाळा कशे खंय देवाच्या हातांत आमी रावया देव तो खंय ना खंय व्हरून पावयतलो देवाच्या हातांत आमी रावया रायट वेळार रायट टायमार रायट जाग्यार देव पावयता त्या खातीर देव तुझ्या पक्षाक आसा म्हूण चिंतून घे रोमाकाराच्या पत्रांत 28:30 म्हणटकीर देव तुझ्या पक्षाक आसा तर कोणीय तुजेर वायट करूंक जायना जावं फुरो इल्ले दीस तुजे सलवणेचे म्हण तुका भोगला इल्ले दीस तुजे काळजांत दुखला मोतींत राटावळे टेन्शन भरला शे हांवें अशें केल्लें तेणें अशें केलां न्हय गी म्हणलें एक मोतींत उरोवन आसा जाल्यार ओडना तुजो देव तुज्या सांगात आसा तुज्या अस्कतकाय तुका तो आदार दिता जेन्ना तूं अस्कत जाता आसे तुजो देव तूं बळवंत जावं तुज्या सांगात रावन म्हणटा गे तूं आतां अस्कत न्हय तूं आतां अस्कत न्हय तूं आतां अस्कत न्हय तुज्या मोतींतले अस्कत म्हणलें सगळें स्वप्नां काडून उडय आज तुज्या मायंडान कितें पळय बरोवन आसा तें सगळें काडून उडय तुजें चिंता पद्द तुजी चिंतना आज तुका पिडा हाडयते आसा तुजी चिंतना सगळी कूड तुका शेक करयते आसा तुजी चिंतना तुका अस्कत करते आसा तुजी चिंतना तुका कावचेणे हाण घालते आसा तुजी चिंतना तुका भिरांत होवन पावयते आसा तुजी चिंतना जालें मुक्तालें म्हूण घडये तूं कांतोणी दिते आसा एक फुडें आसतो हे सगळे चिंतनाचे जैत वेलो तुजो जेसू तुझ्या पक्षाक आसा सिराक चॅप्टर 30:21-24 अशें म्हणटा की तुकाच तूं खंतीच्या अधीन करिनाका चिंता करून तुकाच तूं वळवळय नाका काळजाचो संतोष मनशां जिवीत आनंद ताचे आवक वाडयता परतून म्हणटा तुकाच तूं खंतीच्या अधीन करिनाका आनी तुकाच तुका वळवळय नाका खंतीच्या अधीन करिनाका आज अधीन करया आमच्या सोम्याच्या कित्याक आमकां कश्ट पडटा खंत आयिल्ल्या वेळार आमी सगळे अस्कत जाता आमच्या अस्कतकान एकच म्हणा गुणायन तांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता आमेन म्हाका न्हू एकडी आज माग्या पवित्र आत्म्याचो आदार तुजी चिंतना तुका सतयते आसा जावं फुरो तुजी चिंतना आज तुका सगळे अस्कतकान घालते आसा जावं फुरो तुजी चिंतना जावं फुरो घोवा विशयान जावं फुरो बायले विशयान जावं फुरो भुरग्यां विशयान जावं फुरो शेजारा विशयान दुबावाची चिंतना आज तुका सकयल घालते आसा जावं फुरो सगळे हात दुखते दवरया आनी माग्या वळा आनी माग्या सर्गेची सकत जिवित वाडोवन चित्र माग्या वळा हे पवित्र आत्म्या ये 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 आयच्या दिसांमध्ये जिवितांत पवित्र आत्म्या ये म्हजे वय तूं देवन हे पवित्र आत्म्या म्हजे चिंतना म्हाका कंट्रोल करूंक जायना म्हजी चिंतना खंय म्हाका व्हरून पावयते आसा म्हजी चिंतना द्वारी हांव अस्कत जाला म्हजी चिंतना द्वारी हांव सकयल पडते आसा म्हज्या चिंतना द्वारी आज सांपडोन आसा हांव म्हाका सुटकारा पळय पवित्र आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत ये देवन म्हज्या जिवितांत सगळ्या उण्यापणां सोडय पवित्र आत्म्या म्हाका देणी लाभोंक तूं आज ये ये पवित्र आत्म्या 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 आमच्या मागोसाला जाणेकला पण समर्पित कर म्हणया ये पवित्र आत्म्या कोण आयसीयूत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाच्या कणेर आसा देव विरांतीतून भायर आसा पातकाच्या वाट्यार चलोन आसा अधर्म्या संगत बसून आसा खोट्या वाट्यान चलोन आसा काळोखाच्या वाट्यार चलोन आसा दात्यापणान चलोन आसा अनिष्काळपणान चलोन आसा जावं फुरो अन्याय करून आसा हे सगळे बाबडीचे काळ सामान परिवर्तन जावं दे या सकाळच्या वेळा देवाचो पवित्र आत्मा तांच्या जिवितांत देवन येवं दे दैवी संगत हर एकल्याचे काळ सामान बदलूं दी बदलूं दी बदलूं दी बदलूं दी बदलूं दी हर एक जिवीत नवें करून द्या वेळा दैवी सत्य भरचेत्र माग्या वेळा Shandara Maria Rala, Koraba Shandara Maria Rala Makantala, Koraba Shandara Maria Rala Makantala, Kiri Rala Shandara Maria Rala Makantala,
कोरबा शंदरबारी नमकांतला कोरबा शंदरबारी नमकांतला गिरियला नम शंदरबारी नमकांतला गिरियला येशुवे म्हज्या मोगाचनो आज आम्ही मागूंक जाय देवाचे उतार प्रत्येक तरान आमचो पांय फातर आदाळनाशें आमकां राखून व्हरसूं या म्हणून आमी मागूंक जाय म्हज्या मोगाचनो आज प्रेस्तराचो दीस जावन आसा विशेष आराधना तुवें हाता गेल्लें सगळ्या काम पोता पावच्या खातीर आज माग्या प्रत्येक हर एक हाता गेल्लें काम देव पोता पावती खंयची तुवें हाता गेल्लें कामां स्ट्रक जालात आज तुवें नांव बरोवन घालात हे सगळ्या नांवां खातीर दनपाराच्या आराधना मागता त्या खातीर भाग्य या सुख नाकात एंटायर डिवाइन मर्सी टीम 21 days डॅनियल प्रेयरांत कंटिन्यू मागून आसा त्या हर एक भावणेची काळ जमना तो जेजू उजवाडायता आनी तुमकां धैर्य दिता बळ दिता घटाय दिता त्या खातीर ह्या मागणे भाग घेवन तुमी हे मागणे एकामेकाक धाडा आनी सुमेचे दैवी सकतान सांजेर 7 जावन 9:15 वरां पर्यंत विशेष आराधना सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट ह्या सुवात आसा त्या खातीर चुकाय नासतना ह्या मागण्या आसा जाल्यार येया आनी सुमेचे सगळ्यात अनुभव करा परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका हाय BP आशिल्ली आनी सडनली एक दीस हाय BP जावन BP चड जाल्ली आनी त्या वेळार हांवें पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:45 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान हांवें मागून आशिल्ली. आतां देवाच्या दयेन खंयचेंच मेडिकेशन नासतना म्हजी BP नॉर्मल आयल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12. कित्याक कसलोच आलोपलो वा लेप तांकां बरी करूंक सोकोंक ना. बगार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरी केली. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या बापायची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या डॅडीक कठीण पाठदुख आशिल्ली आनी 5 वर्सां पयलें म्हज्या डॅडीक एक ऑपरेशन जाल्लें आनी उपरांत ताची पाठदुख इल्ली उणी आशिल्ली. अचानक म्हणल्या बरी म्हज्या डॅडीक एक दीस पाठदुख सुरू जाली आनी आमी दाक्तरा लागीं गेल्ले ते दळा दाक्तरान परत एक पटी सर्जरी जायची म्हणून आमकां रेकमेंड केलें आनी ती सर्जरी जावची मस्त रिस्की आसा म्हणून तांणी आमकां कळयलें. त्या वेळार आमी कंगल जाल्या. तेन्ना आमी डिवाइन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजी कुटुंबादारां सदांच व्हडा भावार्थान दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3:45 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान म्हज्या डॅडी खातीर आमी एकूटाम जावन मागोन आशिल्ल्या. 3च हप्त्यांनी म्हज्या डॅडीक संपूर्णपणे फावो जाल्या आनी आतां म्हज्या डॅडीक खंयचीच पाठदुख ना. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या डॅडीच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 54 वर्स 4. पळय देव म्हज्या आदाराक येता सोमी म्हजो जीव सांबाळटा. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजें शिकप जाल्ल्या नंतर कितें काम करचें खंयसर काम करचें म्हणून हांव कन्फ्युज्ड जाल्लीं. त्या वेळार हांवें डिवाइन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजी कुटुंबादारां सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3:45 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांव व्हडा भावार्थान देवा म्हाका ह्या कन्फ्युजनांतलें भायर काड म्हणून दिंबेर पडोवन हांव मागोन आशिल्लीं. आनी आतां देवाचे दयेन म्हज्या फ्रेंडा द्वारी म्हाका एक जॉबाचें कॉल आयलें. म्हजें शिकून 1 म्हयन्यांनीच म्हाका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत म्हाका काम फावो जालें. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रेज द लॉर्ड. रिक्सन पेरेरा म्हणलो भाव वसयतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हज्या फ्रेंडाचो एक रिलेटीव फॉल्स एलिगेशना खातीर अरेस्ट जाल्लो आनी ताचे खातीर आमी डिवाइन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजें कुटाम तशेंच ताचें कुटाम सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी तांणी दिल्लीं देवाचीं उतरां आमी उसार नाशिल्ल्या.
तशेंच 3:15 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं ताणें जैलांतावन भायर येवचे खातीर आमी मागोन आशिल्ल्या आनी देवान आमचें मागणें आयकलें. तो जैलाक वचून 70 दिसांनी तो आतां फाटीं आयला आनी तशेंच आमी मागणें घालून 25 डेजांनी देवान आमचें मागणें आयकलां आनी ताका आतां जैलांतावन सुटका लाभल्या. येदें व्हडलें आजाप ताच्या जिवितान केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 18. कित्याक गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना, दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना.